आम्ही फोंडा नागजरकुट्टी आसा नागजरकुट्टी टोटल मायग्रंट्सांनी भरलेलो गांव. आज हांगा इशू जाल्लो आसा इल्लिगली लँड एन्क्रोच केल्ले आसा. ह्या सायडीन गोंयकारांचे घर आसा, थोडीच घरां उरलेली आसा. एक 500 गोंयकारांची घरां ह्या नागजरकुट्टीन उरलेली आसा आनी मायग्रंट ऑलमोस्ट 900 जाण तरी आसतली. तांच्यांनी इल्लिगली आतां आमचे लँड एन्क्रोच केल्ले आसा. आज पळय कशें सपोर्ट जाता आतां तांकां विचारया तांकां कितें सांग. माझे नाव हारून सय्यद आणि हांव हांगा नागजरचो. आमचें घर 140 वर्सां जालीं. 140 वर्सां पयलू आमचें घर आशिल्लें. आज हेंच्यांनी सगळो जागो विकून हें करून तें करून आज आमकां रस्त्याक पासून ते प्रॉब्लेम करून दवरला. आतां आमी थंय रस्त्याक तार मारपाक गेले तेन्ना तार मारपाक गेले जाल्यार हेंच्यांनी मागीर आहा पळय तेंच्यांनी पुलिशेक आफोवन पुलिशेक आतां पुलिशेन सांगलां आनी पुलिशेन आपयलां आमकां. ज्या टायमाचेर तो आडो बांदतालो त्या सायडीचे तेन्ना आमी ताका कांय विचारूं ना. ताका विचारलें आमी का पंचायतीन तुमी लेटर हाडला काय म्हणून. तेन्ना तेणी पंचायतीचें लेटर बिटर कांय नाशिल्लो. अनलिगल सगळें बांदून जातकीर हे उपरांत मागीर तें अशें करपाक लागला. आतां आमी तार मारपाक येयली जाल्यार तार मारपाक येवपाक जाल्यार तेंच्यांनी कितें केलें तेंच्यांनी डायरेक्ट पुलिसाक आपयला. पुलिसाक आपोवन हे पुलिसाक सगळें सांगता का बाबा अशें अशें आसा अशें अशें आसा म्हणून. आमी तेंचे वाटे वचनाशिल्ले, आमी तेंच्या आड्या भितर वचनाशिल्ले. आमी कितें आमगेले कितें तेगेले वाटो खंय पासून आसा पळय तो रस्तो तेगेलो घराची हें तेन्ना शिमेचेर तेजे आमी तार मारपाक सोदताले. ते तार मारून आमचो रस्तो आसा पळय तो आमचो ओपन दवरपाक जाय. हेंच्यांनी कितें केला आपली गाडयो दवरपाक जाय हें दवरपाक जाय म्हणून तेंच्यांनी कितें केला सगळो हो रस्तो ओपन दवरपाक सोदता. जे टायमाचेर ते सायडीच्यान आमी ताका सांगलेलें तर तुमी तो ओपन दवरा आमी भाव भयणी पाशी सगळे रावया आमी एक वेळार रावया. तरी पूण हेंच्यांनी आयकना. आज आमी हांगा बांदपाक येयले जाल्यार हांगा बांदता जाल्यार तेंच्यांनी आतां पुलिशेक आपयला. आतां आमी पुलिशेन वयता आनी हे कितें इश्यू जो तुमी पळया आतां आमचे गोंयकार आमी कितें करपाचें गोंयकार आमी कशें रावपाचें हेंकां आतां भिवून रावपाचें काय कितें करपाचें. हे व्हिडिओ आसा पळय सगळे गोंयान फेमस करा. कित्याक म्हणल्यार हें कळपा जाय आनी हे सगळें कितें जाता पळय तें आमकां कळपा जाय का बाबा आमी आनी खंय वयतले म्हणून. फोंडेकारांक एक मेसेज दिवंक सोदता अशें ते मिनिस्टरांनी मायग्रंटाचे वाडे केल्ले आसा मागीर तुमी खंय वतली तुमकां जागो सोडून वचचो पडटलो अशी तुमची परिस्थिती जातली. तुम्ही तुमच्या पिळगेक हेंच्या हातीन दिवंक सोदता मातसो विचार करा. ह्या फावट तुमकां इलेक्शनाक बदलाव करचो पडटलो नाल्यार गोंय हाती भायर वतले. मातसो विचार करा. जे टायमाचेर तो आडो बांदतालो पळय ते टायमाचेर पिटिशनान गेलो पुलीस स्टेशनान गेल्लो तेन्ना पुलिसान म्हाका सांगलें हे पुलिसाची हे न्हू तुमी वचून पंचायतीन हें करा म्हणल्यार. पंचायतीन म्हणल्यार आमी पंचायत वचून कंप्लेन पासून दिली. पंचायतीन कंप्लेन दितकच तेजे उपरांतूय मागीर तेंच्यांनी हें करूं ना. आज पुलीस कशें येयले पुलीस जे टायमाचेर सांगलें तेन्ना ते पुलिसान सांगलेलें आमकां का बाबा पंचायतीची आमकां लागना म्हणून. तेन्ना बांदून आशिल्लें बांदपाचे पयलू आमी वचून कंप्लेन दिल्ली. तेन्ना पुलिसान सांगलें की आमकां पंचायतीन वचा म्हणून. आतां पंचायतीचें हें काबार जालें आतां पुलीस कशें पावले हांगा. पंचायतीक एक सांगूंक सोदता तुमी जाता तितल्या बेगीन एक्शन घेया म्हणून. हो जो इल्लिगली लँड एन्क्रोच केला कंपाऊंड बांदला तो डेमोलिश जावपा जाय. आमी ओगी रावपाना. तुमकां कितें सांगपा जाय जाल्यार सांगा कसो मायग्रंट्स त्रास करतात. आनी आमकां हांगा आमचे हेजे भितर आमच्या जाग्या भितर येयला ते सायडीसून आनी तो म्हणटा कितें हांव ताका सांगलो पळय तो आमच्या जाग्या भितर येयला ताका म्हणपाक सो व्हर ताका व्हर. ते हांगा भायले लोक येवन हांगा आमकां गोंयकारांक शिकोवपाक लागले आनी आमी खंय वयतले. हांगा पंच सुद्दां भायलो जालो न्ही भायलो भायलो आसा. पंचाक हांवें सांगलें सगळे हुजीर पंचा हुजीर आनी सरपंच मुखार हे म्हणलें कितें भायले लोक येवन आमकां शिकोवपाचें म्हणलें. ह्या मिनिस्टरांनी अशे वाडे केल्ले आसा जिगणेमळ केला दीपनगर केला बाबलेखळी केला नागजरकुट्टी केला जाल्यार गोंयकार खंय वतले. या आज आमचो म्हणून थोडे भिकणाकाराचे जाले आनी ह्या भिकणाकारांक घेवन भोंवताय पळय आतां नवे मंत्री येता बंगाल पार्टीक जॉयन जाता ते घेवन भोंवता. सो लोकांनी जागृत जावपाची गरज आसा. मायग्रंटाचे वोट कशे मेळपाचे आनी कशे निवडून येवपाचे हेचेर सगळे मंत्री काम करता. सो ह्या फावट सामके विचार करपाची गरज आसा नाल्यार तुमी तुमच्या